जैताची निशाणी ही भूमीच्या गर्भान तो उरलो ना, मरणाच्या बांदपासान ताका धरलो ना. तो जीवन जालो, मनशा कुळाक बाचावी हाडून आयलो. भावां भयणीनो, तुमकां समेस्तांक एक बरी सांज मागता. जुबलेवाच्या ह्या बागी वर्सा बरवशान बरोवन आमच्या भावार्थाची ही बोव व्हड दाबाजीक जागरण करूंक आनी आमच्या सुमयाच्या पुनर्जीवनपणाचो गोट संतोषान संभ्रमूंक आमी हांगा एकठांय जाल्या. ह्या संभ्रमांक बाळक जेजूच्या ह्या पुणशेताक तुमकां समेस्तांक माया मोगाचो स्वागत. 40 दीस मागणे, उपास आनी दयाळायेच्यो करण्यो आदार आयचे राती आख्खी पवित्र सभा सोम्याचे पुनर्जीवनपण आनी सगळ्या मनशा कुळाची सुटका संभ्रमूंक जागरण करता. आयच्या ह्या संभ्रमान सक्रीय रितीन वांटो घेवन आमी जेजू बराबर नव्या जिवितान भितर सरूंक प्रयत्न करया. पास्काची जागरण सर्व जागरणा पैकी उंचली. आमकां क्रिस्तांवांक पास्काचें फेस्त आमच्या भावार्थाचें मूळ आनी शिखर. भोव गिरेस्त आनी मिस्तेरा बरीत संकेत आटापच्या आयच्या देवस्तुतेन प्रमुख 4 भाग आसात. पयलो भाग उजवाडाची रीत. ह्या रितीन पयले उज्याचेर आशिर्वाद, उपरांत पास्काचे वातीची तयाराय आनी आखरेक पास्काची परगटणी आसतली. दुसरो भाग पवित्र शब्दाची रीत. हातून आमच्या सल्वासांवाची चारित्रा विवरांची पोरण्या तेस्तामेंतांतली 3 आनी नव्या तेस्तामेंतांतली 2 वाचपां आसतलीं. तिसरो भाग उदकाचेर आशिर्वाद आनी पवित्र स्नानाच्या बासावण्यांची नवसरणी. चवथो भाग येवकारिस्ताचो संभ्रम वा मिसाचें बलिदान. हे चारय भाग एका प्रास एक अर्था बरीत. तर ह्या पवित्र देवस्तुतेन क्रियाळ रितीन वांटो घेवया आनी जिवन क्रिस्ता आनी आमच्या जिवनपणांतय आमचो भावार्थ जिवाळ करया. मोगाचेनो, आतां आयच्या देवस्तुतेचो पयलो भाग आराम जाता. 20 दिवे आतां पालवयतले. उजो बेंजार करच्या रितीन आतां भाग घेवचे खातीर तुमी सगळ्यांनी पाटी घुंवोन रावचें. उजवाड जावं हें देवान उसारलेलें पयलें उतर. त्या उतरा प्रमाणे एका सुंदर सृश्टेचो आरंभ जालो. मनशाच्या पातका वरवीं संवसार भ्रश्ट जाल्लो आनी तो अंधकारान बुडलो. तरी आपले सस्नीक येवजणे खाल देवान आपल्या एकल्याच पुताक उजवाड कसो धाडून ताच्या मरणा आनी जिवनपणा द्वारे आमकां उजवाडाची भुरगीं केलीं. ह्या अर्थान आतां उजो आशिर्वाद करून त्या नव्या उज्यांत हांव पास्काची वात पेटयता. आतां सोलोंकासची उज्या उजवाडाची विधी होगूर्त आटापता. आतां पयलें येजाक आमकां नमन करून हे रातीचे जागरणेची समजणी दिता आनी उपरांत उजो आशिर्वादीत करता. प्रितीच्या भावा भयणीनो, हे भोव पवित्र राती जेजू क्रिस्त आमचो सोमी मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जालो. देखून हे राती पवित्र सभा आख्खे पृथ्वीचेर शिंपडलेल्या आपल्या भुरग्यांक
सगळी सांगाता मेळून जागी रावूंक आनी मागणें करूंक आपयता. मरणांतलो जिवन जावन जेजून मरणाचेर जैत वेलें हें ताचें पास्क. ताच्या पास्काच्या जैतांत आमकांय वांटो आसा. तर देवाचें उतर आयकून आनी जेजूच्या मरण आनी पुनरुज्जीवनपणाचो गूढ संभ्रमून सोम्याच्या पास्काचो आमी आतां भक्तीपणे उगडास करुया. हे परी ताच्या जैतांत आमकां वांटो मेळटलो आनी ताच्या सांगाता देवा सवय आमी जियोंक पावतल्या हो आमचो थीर बरवसो. प्रार्थुया. देवा, तुज्या पुता वरवीं तुज्या परजळसो उजो बोवार्थ्यांक तुवें दिलोय. हो नवो उजो पवित्र कर आनी हे पास्काचे परबे वरवीं आमच्या काळजांनी सर्गाचे अत्रेक पेटय आनी निर्मळ मनाची आमकां करून सासणाच्या परजळाच्या परबेक आमकां पावय. हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. आतां ह्या पास्काच्या वातेचेर क्रिस्त काल आनी आज, आरंभ आनी शेवट, आल्फा आनी ओमेगा, सर्व काळ आनी शेकडे ताचेस, ताका महिमा आनी राजपदवी सासणाच्या ससनांक म्हूण बरयता. आनी उपरांत वाती वयल्या कुर्साच्या 4 कोनशांनी हें वर्स म्हणजे 2025 लिखता. क्रिस्त काल आनी आज. आरंभ आनी शेवट. आल्फा आनी ओमेगा. सर्व काल आनी शेकडे ताचेस, ताकाच महिमा आनी राजपदवी ससनाच्या ससनाक. आमेन. आपल्या पवित्र आनी महिमेवंत गाया वरवीं जेजू क्रिस्त आमचो सोमी आमकां राखो आनी सांबाळो. आमेन. उजवाड महिमेन जीवन जाल्ल्या क्रिस्त जेजूचो धांवडाव काळो अंधकार आमच्या काळजा मोतींचो.
आतां पेटलेली पास्काची वात घेवन आमी पुरशांव करतले 3 जाग्यांनी रावून याजक पास्काची वात उबारून आपले क्रिस्तचो उजवाड म्हूण गायतलो. ताका आमी देवाचे व्हड उपकार म्हूण जावाब दिवची. याजक दुसरे फावटी जमयामत गात पास्काची वात उबारून हो उद्गार गायिल्ल्या उपरांत आमी सर्वांनी त्या पास्काच्या वातीतावन आपापल्यो वाती पेटोवच्यो. तिसरे फावटी याजक वेदी मुखार रावून हो उद्गार गायतना सगळे दिवे पेटतले. O Christaso svar, Devoci volucrai. O Christaso svar, Devoci volucrai. O Christaso svar, Devoci volucrai. पास्काचें गीत एक्झुल्टेत पास्काचे वातीची होगळीक उसारचें पुरातन आनी अर्थभरीत गायन. पास्काची वात जिवन जेजूचें प्रतिरूप. आतां याजक जेजू जिवन जाल्ली बऱ्यांतली बरी खबर गिताद्वारी आमकां सर्वांक परगट करता. याजक
पास्काची परगटणी करतना ध्यानपणी आमी सगळ्यांनी पेटलेल्यो वाती हातान धरून उबी रावचें. मेन खादेलार वा वस्तुराचेर पडनाशें, तशें उजो मुखल्यान आसतांच्या केंसांक वा वस्तुराक लागनाशें जागृतकाय सांबाळया. उल्हास करा तुम्ही सर्गींच्या देवदूतानो, सोमेस तुम्ही देवाच्या मोन्याऱ्यानो. उल्हास करा तुतुरी वाजोवन दी, वोडारायाच्या जैतान केल्या देखून ताणे आमची सोडवो. संतोषुंदी पृथ्वी येद्या व्हडा जाळोखान जळतळची, आनी सासणाच्या रायाच्या प्रकाशान प्रचळची. जाणा जावं दी ती फोड गेला मो काळो सगळ्या संवसारा वयलो. आनी तूं आमचे माते क्रिस्ताचे पवित्र सभे, इतल्या वर्त्या उजवाडाच्या किरणांनी तुका नेटयला आसता. तुवें संतोष पा आनी येद्या व्हडा जाम्याच्या उल्हास बरी ताळ्या गाजोवन दी आतां तुजे देवा. आनी तुमी मोगाच्या भावंडानो ह्या पवित्र खेंडाच्या विचित्र पोरचाळा भोवती जमो जाल्ल्यानो. म्हज्या सांगाता मेळो मागा म्हूण हांव प्रार्थना. दयासर पदवेदारा देवाची, उरतोना फोवो जाल्ल्याक म्हाका लेवीचे मेळी काणगे दया केल्लो ओते तो दे. वो तूं म्हजेर प्रकाश आपल्या उजवाडाचो, आनी लाबो म्हाका सकत गांवच्याक ये वातेची. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता मारिपा, जो देव जावन आसा आनी ताचे सगळे पवित्र स्पिरिताच्या एकवटान जियेता आनी रास करता सासणाच्या सासणा. आमेन. सोमी तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, काळजां तुमची उबारुया. आमीन दी सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. आमी करूंक फावो. खरेंच ते वाचपी आनी निती प्रकार आदर्श देवा बापाक सरपद वेदारा आनी ताच्या एकल्या जनीत पुता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या
काळजाचे आणि मोतीचे सगळे सक्ती आमचे ताळे उभारू नावाचे ताणे आमचे पासून आपल्या सासणाच्या बापाक आदामचे ऋण फारी केले आणि आमच्या मोगापासून विखरायल्या आपल्या पूर्विल्या पातकाचो अपराध पुसून काढलो ही त्यागी जाऊन असा ती पाच कोरा देदवाती करी शेळी जिवेशी मारता आणि रक्तांतीच्या भावात्याची धर्वंता जाता जेद्वादी मग आमच्या पूर्वजांक इस्रायेलीच्या भुरग्यांक इजिप्तांतले भायर काडून तांतून तांबड्या दर्यांतल्या पाय बिचय नासता उतराचे केले ही ती रात जेद्वा उजवाडाच्या खांब्या दोस फाटायलो पांथ्याचो काळो ही रात Christak satmantelia somistak संसाराच्या कोटेपणात हावन आणि फातकाच्या खालोखात हावन विंगड कची खुरपा पाठी जोड दिवची आणि पवी जाणांचे सभे मेळोवची ती रात जेद्वा ख्रिस्त उठोन सांगली मोडाच्यो पोडांतलो ओटलो जायते नासलो कसलोच फायदो आमी जल्मो केली नासली जाल्यार ताणें आमची सोडवो कितली वेचीत आमचे थंय तुजी काकू तुजी दया कितलो चिंतना वरतो तुजो मोग सोडोवच्या खातीर गुलामाक दिलोय तुवें तुज्या पुता निजाकी गरजेची फातर ते आदावाचे ख्रिस्ताच्या मरणान वचून काडलां तें बागी तो आपराद केद्या वडा आनी तितल्या वोती सोडून दारात सोडून पावो चाललो करीच बागी राती ख्रिस्त मरणांतलो जिवन चाललो ते वेळ आनी घडी चणा जावंक बगयली ती रात जिचे विशांत बरोवन आसा रात दिसा परी प्रकाशतेली आनी म्हज्या संतोषा रात आसतेली दीस जातेली कारण हे राती लाभचे पवित खोटे पोट दावडायता अपराध दूर काडता
सुकून पडलेल्या नेणटेपण पाटीन दिता आनी रडटेल्यांक बुजयता द्वेस्ती धांवडायता समाधान थीर करता आनी पदवेदारांक कालतीमान पाव घालूंक लायता ह्या पासून ओपून घेये भाग्यवंता बापा ही रात होवो केल्ल्या कर्गान जावन तुजे पवित्र सभेन आपल्या मोण्याऱ्यांच्या हातांनी भेटवचे ह्या जळत्या खेळाचे सांजेचे बलिदान मुसांच्या वावरान केल्या ह्या मेणाचे वातीची संभ्रमीक भेटवणी देवाच्या मनाक ह्या जळत्या उज्यान पेटोवच्या ह्या मेणाच्या खांब्याची सुती आमी आयकली हे खेळ विभाग सुनून वांटले जाल्यारी उजवाडाचो तासो उणो जायना कित्याक मायमुसान उत्पन्न दिल्या ह्या मोलादीक वातीची कडचे मेण ताका पोस दिता ये निसायकी बागी रात इजिप्त घरांक उठयलेली हेब्रेवांक ग्रेस्त केल्ली रात सर्गाक आनी संवसाराक देवाक आनी मनशाक एकवट केल्ली देखून ये सोम्या तुज्या नांवाच्या मानाक पवित्र केल्ली ही वात हे रातीचो अंधकार नाश करच्या खातीर कळनासतना पेटो आमी तुजी लागीं प्रार्थना स्वादीक आनी मानवोंची खाणीक जावन तूं ती ओपून घे आनी सर्गींच्या दिव्या सांगाता उजवाडतीचो बोरसोन दी पांत्याचे नेखे तूं देवनेताना ही वाजोळोन आची ताका मेळोवंक दी पांत्याचे ते नेखेत हांवें म्हणचे जे नेणासता नेखेत तूं तें लिंबांतावन पापटीयेर मनशा कुळाचेर शांत प्रकाश पांकयलेले देखून येसुम्या आमी तुजे लागीं प्रार्थना हे संतोषाचे पास्क परबे थाळी समाधानाचे दीस आमकां तूं लाभय आमकां तुज्या सेवकांक आनी समेस्त क्लेरिकांक लायिकांक आनी तुज्या भक्ती वंत लोकांक तुवें आमच्या सवे आमच्या भगवंत बापा आनी बापाक फ्रांसीसा आनी आमच्या बिस्पाक पिटर पावलो कळनासतना आनी राख आनी चलय आनी सांबाळ आमचे
सरकारी अधिकार चलयतल्यांचेरी तुझी दयाळ दिसतगाय आनी तुझ्या उतरां परत्या बरेपणाच्या आनी दयेच्या देण्या तांच्यो आलोचन्यो नितीचे आनी शांतपणाचे वाटेक परती अशें तांची संवसारी वावट आखेर जातच तुजी पजे समेन सर्गींच्या माय गांवांत तांणी हावाशें कर त्या आमच्या सम्या तुज्या जेजू क्रिस्ता मरिफाक जो देव जावन आसा आनी तुजे सवेन पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी रास करता सासणाच्या सासणा आमच्यो वाती पालवून बसया. आतां आयच्या देवस्तुतेचो दुसरो भाग शब्दाचो सेवाधर्म. देवाच्या शब्दाचो संभ्रम पास्काचे जागरणेची बुनयाद. पुनर्जीवन क्रिस्त देवाचो शब्द ताचे थंय ताचे द्वारे आनी ताचे पासत सर्व वस्तू रचीत जाल्यात. देवाचे सासणीक येवजणे काल मनशाकुळाची चरित्रां फुडें वेता. जेजू क्रिस्तस चरित्रेचें केंद्र. साल्वासांवाचे चरित्रेन देवान केल्ली महत्कार्यां पवित्र पुस्तकांत बरोवन घाल्यात. पवित्र सभा हे राती पवित्र पुस्तकांतल्या विंचणार वाचपा द्वारे देवाच्या उतराचें संभ्रमीक जेवण वाडटा तें सेवून आमी ददोशी जावया. आयचे रातीक आमी पोरन्या तेस्तामेंतलीं 3 वाचपां विंचल्यान. पयलें वाचप सृश्टेच्या रचने विशीं विवरायता तर निर्गमान पुस्तकांतलें दुसरें वाचप इस्रायल परचेन इजिप्ताच्या बंदडेतावन बसायिल्ल्या गांवांच्या स्वतंत्रते विशीं केल्ल्या उतरोवणे विशीं उलयता. तिसऱ्या वाचपान एझेकिएल प्रवाद्या मुखांत्र देवान आमचे लागीं करच्या करारा विशीं आनी आमचे थंय आसच्या फातराच्या काळजा बदलेक मासा रक्ताचें काळीज दिवचे विशीं आयकता. हर एका वाचपा उपरांत एक जोडटें अंतर्गीत किर्तन आसा. त्या उपरांत एक प्रार्थना आसा. ह्या मागण्यांक आमी सगळ्यांनी उबे रावचें. पोरन्या सोल्ल्यांतलीं 3 वाचपां समतास महिमा देवाक गायतल्या. ताचे उपरांत जेजूचें पुनर्जिवनपण परगडचीं नव्या सोल्ल्याचीं 2 वाचपां आसतलीं. उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप. आरंभाक देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली. पृथ्वी निराकार आनी रिती आसली. आदी सागराचेर अंधकार बरोवन आसलो आनी दैवीक वारें उदकाचेर मारतालें. देवान म्हळें उजवाड जावं आनी उजवाड जालो. देवाक उजवाड बरो दिसलो. देवान उजवाड काळोखांतावन विंगड केलो. देवान उजवाडाक दीस आनी काळोखाक रात म्हूण नांव दिलें. सांज जाली, सकाळ आयली, हो पयलो दीस. देवान म्हळें उदक 2 वांटे करूंक उदका मदें एक अंतराळ जावं आनी तशेंच जालें.
देवान अंतराळ केले आनी अंतराळा सकयले उदक अंतराळा वयल्या उदकांतावन विंगड केले. देवान अंतराळाक आकाश म्हूण नांव दिलें. सांज जाली, सकाळ आयली, हो दुसरो दीस. देवान म्हळें, आकाशापंदलें उदक एके सुवातेर जमा जावं आनी सुकी धर्ण दिसूं. आनी तशेंच जालें. देवान सुके धरणीक भुमी आनी उदकाचे राशीक दर्यो म्हूण नांव दिलें. आनी देवाक तें बरें दिसलें. देवान म्हळें, भुमी वनस्पती उत्पन्न करूं, सर्व जिन्सांची बिंदितेली जडां आनी बियो आसलेल्या फळांचे रूख उत्पन्न जावं. आनी तशेंच जालें. भुमीन वनस्पती उत्पन्न केली. सर्व जिन्सांची बिंदितेली जडां आनी बियो आसलेल्या फळांचे रूख जाले. देवाक तें बरें दिसलें. सांज जाली, सकाळ आयली, हो तिसरो दीस. देवान म्हळें, दिसातावन रात वेगळी करूंक आकाशाचेर दिवे जावं. काळ, दीस आनी वर्सां दाखोवंक तें उपकारूं. पृथ्वेक उजवाड दिवंक आकाशाचेर ते दिवे आसूं. आनी तशेंच जालें. देवान 2 व्हड दिवे रचले. व्हडलो दिवो दीस चलोवंक आनी धाकटो दिवो रात चलोवंक. आनी नेकेत्रांय ताणें रचली. पृथ्वेक उजवाड दिवंक, दीस आनी रात चलोवंक आनी काळोखातावन उजवाड वेगळो करूंक देवान तांकां आकाशाचेर घाली. सांज जाली, सकाळ आयली, वो चवथो दीस. देवान म्हळें, उदक प्राण्यांनी बरो आनी सुकणी भुमी वयर अंतराळार उबू. आनी तशेंच जालें. देवान सर्व जिन्सांचे व्हड व्हड माशे आनी उदकांत हिंडांनी भोंवतले प्राणी रचले. आनी सर्व जिन्सांची पाकाट्यांची सुकणी रचली. देवाक तें बरें दिसलें. देवान तांकां आशिर्वाद दिवन म्हळें, वाडा आनी सडा दर्याच्या उदकांत भरा आनी सुकणी पृथ्वेचेर उदंड सोडो. सांज जाली, सकाळ आयली, हो 5वो दीस. देवान म्हळें, पृथ्वेचेर सर्व जिन्सांची प्राणी उत्पन्न जावं, जानवरां, जीवदाळी आनी रानवट मनजाती. देवान सर्व जिन्सांच्यो रानवट मनजाती, जानवरां आनी जीवदाळी रचल्यो. देवाक तें बरें दिसलें. आनी देवान म्हळें, आमच्याच रुपाचो आनी आमच्याच सारक्याचो मनशाक आमी करुया. दर्याच्या मासल्यांचेर, अंतराळाच्या सुकण्यांचेर, जानवरांचेर, सर्व रानवट मनजातींचेर आनी धरणीर सरतल्या सर दिवदाळींचेर मनीस अधिकार चलोवं. देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो रचलो. देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो. दादलो आनी स्त्री ताणें तांकां रचली. देवान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी म्हळें, वाडा आनी सडा आनी पृथ्वी बरा आनी ती तुमचे अधीन हाडा. दर्याच्या मासल्यांचेर, अंतराळाच्या सुकण्यांचेर आनी पृथ्वेचेर जियेतल्या सर मनजातींचेर अधिकार चलया. आनी देवान म्हळें, आपले सगळे पृथ्वे वयली सर्व बिंदितेली जडां आनी बियो आसलेल्या फळांचे सर रूख तुमच्या खाणा खातीर हांव तुमकां दितां. आनी सर्व रानवट मनजातींक, अंतराळाच्या सुकण्यांक आनी धरणीर सरतल्या जीवदाळींक, जिवाचो स्वास आसलेल्या सर्व प्राण्यांक, सर्व जिन्सांचे तण आनी जडां खाणा खातीर दिता. आनी तशेंच जालें. देवान आपणें केल्लें तें सगळें देखलें. तें ताका भोव बरें दिसलें. सांज जाली, सकाळ आयली, हो 6वो दीस. अशें
आकाश आनी पृथ्वी आनी सगळी तांची नेटवणी संपूर्ण जाली आनी 7व्या दिसा देवान आपणे हाती घेतले काम संपयलें. आपले सगळे काम संपयतच 7व्या दिसा ताणें विशेव घेतलो. देवाचे उतार हे. तुझ्या आत्म्यात सर्वेस्पर आणि संसाराचे रूप तू नवे कर. तुझ्या आत्म्यात सर्वेस्पर आणि संसाराचे रूप तू नवे कर. आत्म्या मुझ्या सर्वेस्पराक नावाड. सर्वेस्परा मुझ्या देवा कितलो तू बोरतो. मैमेनानी वैभवान बोरलो प्रकाश परीत मानतान नेसलो. तुझ्या आत्म्यात सर्वेस्पर आणि संसाराचे रूप तू नवे कर. पृथ्वी तुवे तिची बुन्यादीचेर बांदून हाडल्याय. ससनाच्या ससनाक ती थीर घट केल्याय. म्हणटा बरी दर्यान तिका पांगून धरल्या. तिचे पर्वत दोंगर उदकांत बुडोवन आसा. तुझ्या आत्म्यात सर्वेस्पर आणि संसाराचे रूप तू नवे कर. फालक्यांनी जरी तू फुटाश्यो करताय. गुड्या दोंगरा मदल्यान त्यो वाळयताय. तांचे बगलेन मळबा वयली सुकणी आपले गोंटेर बांदतात. रुखांच्या गांदयांचेर बसून गायन करतात. तुझ्या आत्म्यात सर्वेस्पर आणि संसाराचे रूप तू नवे कर. तुझ्या वसल्या निवासात गुड्या दोंगराचेर पावस तू वोताय. तुझ्या मळबाच्या देण्यान भूमी दोशी जाता. गोरू वासरांक पाचवें तण तू उत्पन्न करताय. आपलो ग्रास काडच्याक मनशांक तू बेळे दिताय. तुझ्या आत्म्यात सर्वेस्पर आणि संसाराचे रूप तू नवे कर. तुझ्या
प्रार्थोया. सर पदवेदारा शासनाच्या देवा, तुझ्या करण्यांची मांडवळ सदांच जापाची. आरंभाक तुवें संसार रचलोय, त्या वरन अदीक उत्तम संसार काळाच्या शेवटाक तुवें रचलोय तो. कित्याक ह्या नव्या संवसारान जेजू क्रिस्त जालो आमची पासकांची बली. तुवें सोडयल्ल्या तुज्या भुरग्यांक हें सत समजूंक दी म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं. निर्गमन पुस्तकांतले वचप. सर्वेस्परान मोइसेक म्हळें, तूं म्हाका कित्याक बोब मारताय? इस्रायेलीतांक पयन फुडें व्हरूंक सांग. तुजी बेतकाटी उबार, तुजो हात दर्याचेर विस्तारून धर आनी दर्याचे 2 वांटे कर. अशें इस्रायेलीतां दर्या मदें सुके धरणी वयल्यान चलतलीं. आबळे हांव इजिप्तकाराचें काळीज दारून करतलो आनी ती तुमची पाट धरून येतले. आनी हांव फाराव्यांचेर आनी फौजेचेर, ताच्या रथांचेर आनी ताच्या घोडे सवारांचेर जैत व्हरून तुजी महिमा दाखयतलो. जेन्ना फाराव्यांक, ताच्या रथांक आनी ताच्या घोडे सवारांक म्हजी महिमा दाखयतलो, तेन्ना सर्वेस्पोर म्हूण इजिप्तकार वळखतले. इस्रायेलीतांचे फौजे मुखल्यान वेतलो तो देवदूत आपलो जागो बदलून तांच्या फाटल्यान येवन रावलो. तशेंच कुपांचो खांबोय मुखल्यान वेतालो तो फाटल्यान येवन रावलो. अशें तो खांबो इजिप्तकारां आनी इस्रायेलीतां मदें आसलो. राती तो कुपांचो खांबो इजिप्तकारांचेर काळोख घालतलो आनी इस्रायेलीतांचेर उजवाड फंकयतालो. अशें रातच्या वेळार तांकां एकामेका लागीं सरूंक जालें ना. मोइसेन आपलो हात दर्याचेर विस्तारून धरलो आनी सर्वेस्परान सगळी रात उदेंतीतावन एक वादळ धाडलें. अशें ताणें दर्यो सुकयलो आनी उदक 2 वांटे जालें. इस्रायल परसा सुके धरणी वयल्यान दर्यान भितर सरली आनी तांच्या उजव्याक आनी दाव्याक उदक वणटी परी उबें रावलें. इजिप्तकार तांची पाट धरून आयले. फाराव्याचे 6 घोडे, ताचे रथ आनी ताचे घोडे सवार तांच्या फाटल्यान दर्यान भितर सरले. फांत्या फराज सर्वेस्परान उज्याच्या आनी कुपांच्या खांब्यार थावन इजिप्तकारांचे फौजेचेर आपली दिश्ट घाली आनी तांकां दुस्पटायलें. तांच्या रथांची चक्रां ताणें रोंबयलीं आनी तांकां फुडें वचोंक कश्ट मारले. तेन्ना इजिप्तकारांनी म्हळें, आमी इस्रायेलीतां थावन पाळूंक दोवया, कित्याक सर्वेस्परूच तांच्या पक्षेन इजिप्तकारां विरोध झुजता. सर्वेस्परान मोइसेक म्हळें, तुजो हात दर्याचेर विस्तारून धर आनी उदक परतून इजिप्तकारांचेर, तांच्या रथांचेर आनी तांच्या घोडे सवारांचेर येवन पडतलें. मोइसेन आपलो हात दर्याचेर विस्तारून धरलो आनी सकाळ येताना दर्यो आपल्या सदांच्या जाग्यार फाटीं आयलो. पळोवन देंवतेल्या इजिप्तकारांक उदक मुखारच मेळ्ळें आनी सर्वेस्परान तांकां दर्या मदें जण बुडयलें. उदक फाटीं आयलें आनी इस्रायेलीतांची पाट धरून दर्यान भितर सरले. फाराव्याचे रथ आनी ताचे सगळे फौजेचे घोडे सवार तांतूं बुडले. कोणूच एकलो वांचून उरलो ना. पूण इस्रायल परसा दर्या मदें सुके धरणी वयल्यान चलून गेली. तांच्या उजव्याक आनी दाव्याक उदक वणटी परी उबें रावलें. त्या दिसा सर्वेस्परान इस्रायल परजेक इजिप्तकारांच्या हातांतली निवारली आनी तांणी दर्याचे देगेर इजिप्तकारांची मोडी पळयली. सर्वेस्परान आपल्या बलिश्ट हातान इजिप्ता विरोध केल्ली कृत्यां इस्रायेलीतांनी देखलीं. लोकांक सर्वेस्पराची भिरांत दिसूंक लागली आनी तांणी सर्वेस्पराचेर आनी ताच्या सेवका मोइसेचेर पातयेंनी दवरली. तेन्ना मोइसेन आनी इस्रायेलीतांनी सर्वेस्पराक हें किर्तन गायलें. सर्वेस्पराक हांव किर्तन गायतां, कित्याक मायमेवोन ताचें जैत. घोड्यांक आनी घोडे सवारांक
उडयल्यान ताणें दर्यांत. देवाचे उतार हे. सर्वेस्पराची गीत गाव्या मैमेव सैताने जोडला. सर्वेस्पराची गीत गाव्या मैमेव सैताने जोडला. हांव सर्वेस्पराची गीत गायता कित्याक मैमे वजय ताने सोडला. घोड्याक आनी घोड्या सावरा धैर्यान ताने शेवटिल्या. सर्वेस्पर्स मोचे बळ आनी मोचे त्राण तो मोचो तारो मोच्या बापयचो देव तो ताका हांव नावारता. सर्वेस्पराची गीत गाव्या मैमेवोन सैताने जोडला. सर्वेस्परसी जुसारी वै सर्वेस्पर्ताचे नाव. गरव्याच्या राथा आनी ताचे पोस दर्या ताने शेवटिल्या. घटमुर्ताचे गोड्या सावा तांबड्या दर्यान ग्रासून वेले. सर्वेस्पराची गीत गाव्या मैमेवोन सैताने जोडला. दर्याच्या गुंडायांनी ताका वेडो घालो. फातरा पर्यंत ते थळा पर्यंत पावले. तुजो उजवा हात सर्वेस्परा आपले पदवेन मैमेवन जाला. तुजो उजवो हात सर्वेस्परा दुस्मनांक पाडा करता. सर्वेस्पराची गीत गाव्या मैमेवोन सैताने सोडला. सर्वेस्पराची गीत गाव्या मैमेवोन सैताने सोडला. उभे राहूया. प्रार्थोया. देवा आमच्या बापा, तुझी आदली विस्मिता आमच्या काळार आमच्या दोळ्या मुखार पडजळतात. तुझ्या उजव्या हाताच्या बळान एके परजेक पिडापीड दितल्या फारव्याच्या हातांतले तुवें सोडयली. ते सहजा पातां नव्या जल्माच्या उदकान सगळ्या परजांक सोडवून दिवन तूं करताय. तर आख्खे पृथ्वीच्या सगळ्या मनशांक भावार्थान अब्राहमाची भुरगीं जावंक आनी विंचलेले परजेची वडवीक जोडूंक फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवे. एजेकिएल प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पराचे उतार म्हाका पावले. मनशा पुता, इस्रायलाच्या घराण्याची मनशा आपल्या काशा देशांत वस्तीक आसतली तेन्ना तांणी आपले सालेन आनी कर्तुबांनी तो बसतायल्यो.
देखून हांवें तांचेर म्हजो राग काडलो, कित्याक तांणी देशांत रगत वरायिल्ले आनी आपल्या मुर्ती वरवीं तो बश्टायल्ल्यो. हांवें तांकां राष्ट्रां शिंपडायली आनी सगळ्या देशांनी ती दुस्पाटली. तांची साली आनी कर्तुबा प्रमाणे हांवें तांची मुनसुबी केली. पूण राष्ट्रां ती आयली तेन्ना तांणी सगळे कडेन जंय ती आयली थंय म्हजें पवित्र नांव बश्टायलें. अशें लोक तांचे विशीं म्हणूंक लागलो, ही सर्वेश्वराची परजा. तरी तांणी आपलो देश सोडचो पडलो. पूण इस्रायलाच्या घराण्यान आपूण गेल्ल्या त्या राष्ट्रां बश्टायल्ल्या त्या म्हज्या पवित्र नांवाचो म्हाका हुस्को आसलो. देखून इस्रायलाच्या घराण्याक सांग, सर्वेश्वर देव अशें म्हणटा, इस्रायलाच्या घराण्या, हे हांव तुमचे पासत न्हय, बगार तुमी गेल्लेल्या त्या राष्ट्रां तुमी बश्टायल्ले त्या म्हज्या नांवा पासून करता. राष्ट्रां बश्ट जाल्ले ते म्हजें नांव, तुमी तांचे बश्टायल्ले ते नांव हांव परतून पवित्र करतलो. आनी तुमचे उद्देशी हांव तांच्या दोळ्या मुखार म्हजी पवित्रताय दाखयतलो. तेन्ना हांव सर्वेश्वर म्हूण तांकां कळीत जातलें. उलयता तो सर्वेश्वर. हांव तुमकां राष्ट्रां मदली काडटलो आनी सगळ्या देशांतली एकठांय करतलो आनी तुमच्या खाशा देशाक हाडटलो. नितळ उदक हांव तुमचेर शिवरतलो आनी तुमी नितळ जातल्यात. हांव तुमकां तुमच्या सगळ्या मेळेपणांतली आनी मुर्तींच्या अशुद्धपणांतली नितळ करतलो. एक नवें कळीज हांव तुमकां दितलो आनी एक नवो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो. तुमचे कुडींतले फातराचे काळीज हांव काडटलो आनी तुमकां एक मासाचें काळीज दितलो. म्हजो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो. तुमी म्हज्या कायद्या प्रमाणे चलाशें करतलो आनी म्हज्यो आज्ञा तुमी पाळाशें करतलो. तेन्ना हांव तुमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या देशांत तुमी वस्ती करूंक पावतल्यात. तुमी जातल्यात म्हजी परजा आनी हांव जातलो तुमचो देव. देवाचे उतर हे. तीन
तुज्या पवित्र दोंगराक व्हरून वाट व्हरून आनी म्हाका तुज्या निवासाक व्हरून पावय आनी म्हाका तुज्या निवासाक व्हरून पावय जशे मेरुवां ते जरी तानेता तशे म्हजो आत्मो तुका अत्रेता म्हज्या देवा. तेदवान तुजे वेदी मुखार हांव सोलून वेता म्हाका संतोष आनंदितल्या देवा उजी रावता आनी विणे वाजोवन तुका वंदिता आनी विणे वाजोवन तुका वंदिता जशे मेरुवां ते जरी तानेता तशे म्हजो आत्मो तुका अत्रेता म्हज्या देवा. जशे मेरुवां ते जरी तानेता तशे म्हजो आत्मो तुका अत्रेता म्हज्या देवा. उबी रावया. प्रार्थोया. सर बलिश्ट देवा तुझे आख्खे पोवी सभेचेर दयेन दिश्ट घाल सगळ्या मनशा कुळाचे सोडवणेचे काम समाधानान चलोवन दी पडतात तांकां तूं उबारताय पोरणे जालां तें नवें करताय आनी जेजू क्रिस्ता सर रचनांच्या आरंभ आनी शेवटा वरवीं सगळो संवसार तूं परतून संपूर्णकायेक पावयताय. हे निरंतर सोडवणेचें काम पळोवंक आनी बघूंक समेस्त मनशांक फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आपले आयल्या घडी उल्हासाची जेजू क्रिस्ताक बापान महिमेवून केल्ली. आतां वेदी वयल्यो वाती पेटयतना संतोषाच्या उद्गारा सोवें सर्वां सांगाता मेळोवन गावया महिमा देवा. ह्या वेळा ह्या जाग पुनर्जिवान जेजूची इमाज आणावरान करून दुंपयतले. महिमा देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस पोरा देवा सर्वीच्या राया सर्वोद्वेदा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासा तुझ्या तोर वैभवापासून आमी तुका वाकरता. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाची शेळी तूं संसाराचे पाप काडताय आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच
तुया देवा आमच्या सूर पदवेदारा बापा मैमेन पुन्हा जिवन जाल्ल्या तुझ्या पुताचो प्रकाश हे भोव पवित्र रातीचे तूं फंकयताय आमकां तुजी भुरगीं करता तो मोगाचो आत्म तुवें आमकां दिलाय तुज्या एका कुटुंबा बरी नव्या पुता दुवांच्या काळजांनी रावून तूं तांकां आत्मे कुडी सयत पवित्र करूं अशें ती निर्मळ काळजान तुजी साखरी करूंक फावो हे आमी मागता तुज्या पुता सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सगळें पवित्रपणाच्या एकपणान जियेता आनी रजवट चलयता ससनाच्या ससना साम पावलून रोमागारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप बाबा भयणीनो क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान मेळचे खातीर आमी पवित्र स्नान घेतले तवळ ताच्या मोरणांती एकवट जावचे खातीर आमी स्नान घेतले हे तुमी नेनांत तशें आसता बापाचे महिमे बरी सक्तेन क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयलो तेच परी आमी नव्या जिवितान चलचे खातीर आमच्या पवित्र स्नाना मार्फत आमकां क्रिस्त सवे निकेपिल्यांत आनी ताच्या मोरणान वांटेली केल्यांत कित्याक तो मेलो तशें ताचे सवे एक जावन आमी मरून जाल्यार ताच्या जिवंतपणांती आमी भागीदार जातल्या पातकी कुडीचो नाश करचे खातीर आनी ह्या फुडां आमी पातकाचे गुलाम जायना जावचे खातीर आमचे आदले सैम क्रिस्त संगता आमी कुरसायला म्हूण आमी जाणाव कित्याक मेल्या उपरांत एक मनीस पातकाच्या बांदपासांतलो सुटता आमी क्रिस्त संगता मेल्याव जाल्यार तशेंच क्रिस्त सवे जियोंकी पावतल्या म्हूण आमी सतमंताव क्रिस्त मेल्ल्यांतलो जिवान जाला तो परत्यान मोराना म्हूण आमी जाणाव मोरनाक ताचे वयर ह्या फुडां कसलीच पदवी ना तो मेल्ल्यान ताचेर पातकाक कसलोच अधिकार ना आनी तो एकच फावटी मेलो आनी आतां आपली जिणी तो देवा पासत जियेता तशेंच तुमी पातकाक मेल्यात आनी क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान देवा खातीर जियेतात म्हूण समजून घेया देवाचे उतर हे देवाचे वडोपकार आमी आमच्या पातकाक मरून जेजू बराबर ताच्या जिवंतपणाद्वारे नव्या जिविताक पांय तेंगता हाका लागून गेले त्या 40 दिसांनी आमच्या बोगनाचो उपास जावन आमी हालेलुया गावंक नातले आज जेजू फोंडांतलो भायर येतना पवित्र सभा ह्या 40 दिसांचो हालेलुया म्हणसो उपास मोडटा आनी दाबाजान हालेलुया परगडता
सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान जैतवेला ताच्या उजव्या हातान महत्कार्यां चलयल्या हांव मरचो ना हांव जिवंत रावतलो आनी सर्वेस्पराची अद्भुत कार्यां Alleluia, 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 alleluia. बानप्यांनी नाका म्हणो उडयलो लोफातो जालो बानप्याचो मूल्या फातो आपले सर्वेस्पराची पळून आमी ताटाक जाता Alleluia, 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 alleluia. सोमी तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता महिमा तुका येसुम्या. आयतारा फांत्या फरार आपणे तयार केल्ल्यो परमळीक वस्तू घेवन त्यो स्त्रियो समाधेसरशी आयल्यो तवळू समाधेतावणू फातर पाटी लोळयलो तांणी देखलो समाधे भितर सरतना सोम्या जेजूची कूड तांकां मेळ्ळी ना. कितें घडलें गाय म्हणून ती शर्मेवून आसतना जळजळीत मुस्तायकी नेसलेले दोग जण तांचे सरशी येवन उबे जाले. स्त्रियो भियान तरतरल्यो तांची दिश्ट धरणीक आरावंक लागली. तवळू ते तांचे लागीं म्हणाले जिवंत असलेल्याक मेल्ल्या मदें तुमी सोदतात कित्याक तो हांगा ना ताका जिवंत उठयला. तो गलिलियांत आसतनाच ताणें तुमकां कितें सांगिल्लें तें उडास करा. मनशा पुताक पातक्यांच्या हातांत पराधीन करूंक जाय आनी तिसऱ्या दिसा ताणें जिवंत उठोवंक जाय. तवळू त्या स्त्रियांक जेजूच्या उतरांचो उडास आयलो. समाधेतावणू पाटी वचून तांणी ह्यो सर्व संगती 11 जाणांक आनी हेरांक सगळ्यांक सांगल्यो. खबर दिल्ल्यो स्त्रियो ह्यो मागदला गांवची मरी, जुवान, जाकोबाची आवय मरी, तांणी आनी तांचे संगता आसलेल्या हेर स्त्रियांनी ह्यो सर्व संगती धर्मदूतांक सांगल्यो. पूण स्त्रियांनी कितें सांगलें तें तांकां एक घडपाचें काणये बरी दिसलें आनी तांणी तें सत म्हणलें ना. पूण पेद्रू उठोवन समाधेसरशी धांवून गेलो. बागोवन समाधे भितर पळयतना ताका सनाची लुकटां मात्र दिसलीं आनी कितें घडलां काय म्हणून आपणा इतल्याक विस्मीत जावन तो पाटींग गेलो. देवाचे उतर तुका क्रिस्ता जिवंत क्रिस्त ते मोगाळ भावनो भयणीनो आनी भुरग्यांनो, वेळ जाल्लो, बेगीन पावाजे.
मिसाक बेगीन पावचे म्हण हांव फास्ट ड्रायव्ह करनासलो. वरां पळयली, थोडींच मिनटां आसात, आणखी फास्ट गेलो. एका गुंडेर ब्रेक एप्लाय करता, ब्रेकच ना. घामेलो, जाता तितले प्रयत्न केले, गुंडायले, कार ओमते जाल्यार पडले. नवेंच कार. कशें सांगचें म्हणून भियेलो. दोळे सोन्न पळयतना हांव बेड्डालो, सकयल पडुल्लो. खुशी जाली, फुल्ल घामेल्लो. खुशी जाली, हब्बा हें सोपान. कारा काही जावना, म्हाकाय काही जावना. सोपान खुशी जाली. भाऊन आनी भयणीनो, आज जें कितें आमी संभ्रमता मनशाच्या जाणवायक आनी गिन्यानाक हें एक सोपान. समजून घेवंक असाध्य जाल्लें तसलें हें चिमटो काडून जागा येयल्यार येदें व्हरतें भाग आमकां हर एकल्याक फावो गी म्हणलें तसलें सवाल उसारचें तसलें फेस्त आज आमी संभ्रमता. जेजू जिवन जाला आनी ताच्या जिवनपणांत हांव आनी तूं भागेली जाता. हालेलुया. हो जावन आसा संभ्रम, आनी ह्या संभ्रमाक गड निमित आसूंक नजो. आमच्या सगळ्या क्रिस्ती जिविताच्या फेस्तांचें फेस्त हें हाच्या की व्हडलें फेस्त ना. आमच्या सगळ्या भावार्थाची सतां ह्या फेस्ताचेर बांदून हाडल्यांत. हें फेस्त गेलें तर जाल्यार सगळें गेलें. आनी ह्या खातीर सान पावलो कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत 15व्या अध्यायांत अशें बरयता, जर क्रिस्ताक जिवंत उठोवंक ना तर आमी परगट करता तो संदेश व्यर्थ, तुमचो भावार्थी व्यर्थ. जर ह्या संवसाराक मात्र सीमित जावन आमचो भावार्थ आमी क्रिस्त थंय दवरता जाल्यार आमची गत हेर सट्टां प्रास निर्भागपणाची. सान पावलो न्हू सांगची उतरां जर आमी सारक्या रितीन समजून घेतली तर जाल्यार आमी निजायकी संतोश पावोंक फावो, उल्हास पावोंक फावो, उडक्यो मारूंक फावो. आज त्या दवरत्या संभ्रमाचें फेस्त आमी आचारसिता. भाऊन आनी भयणीनो, जर क्रिस्त जिवंत जावंक ना आमी एटलिस्ट आमी ह्या जागांनी काले म्हणी दुसरे वृत्ती पळयचे, दुसरो धंदो पळयचे, हांगा रावन काही फायदो ना. आमच्या जिविताक अर्थ ना, तुमच्या जिविताक अर्थ ना. तो क्रिस्त जिवंत जाला जाल्ल्यान आमच्या जिविताक एक भरवोसो आसा, आमच्या जिविताक एक अर्थ आसा. नवो सल्लो, ह्या नव्या सल्ल्याच्या सगळ्या पानांनी त्या जिवंत क्रिस्ताच्या अनुभोगान पिकल्ले तसले आमचे पुर्वज तांचो अनुभोग बरयतात. जिवंतपणाचें हें नवें सल्ल्याचें पुस्तक हेर खंयच्याच पुस्तकाक ह्या संवसारान बरयल्ल्या खंयच्याच पुस्तकाक वळोवंक साध्य ना. हाचें तसल्या अनुभोगाचें पुस्तक, बरवशेचें पुस्तक ह्या संवसारान दुसरें आसूंक साध्य ना. भाऊन आनी भयणीनो, आज जें आमी संभ्रमता जेजूचें जिवंतपणाचें फेस्त जें आमी संभ्रमता थोडो वेळ नियाळ करया, हाची गुंडाय समजूंक आमी प्रयत्न करया. जेजू जिवंत जाल्ल्याचो परिणाम कितें जालें? परिणाम व्हडलो कांय जावना म्हूण येत. कित्याक व्हडलो जावना म्हूण येत की म्हळ्यार 300 वर्सां भर क्रिस्तांव धर्म धर्मच न्हय म्हणल्या बरयलें केल्लें. सार्वत्रीक जावन राज्याक ह्या देशाक तो एक धर्म म्हणून देशांत वळखून घेवंक नातल्लें. बहिष्कृत ग्रूप हो, तांकां कोणेय मारी येत म्हणल्यार बरी, तांचेर कोणेय फिर्याद हाडली तर जाल्यार न्हय मात्र तांकां जैलांत घालया, तांची आस्त फारयेत. कांयच मुल्याद नासतना क्रिस्तांवांक कश्ट येते. आनी ह्या खातीर जर रोमाक तुमी गेल्यात थंय पळोवंक मेळटात कॅटेक्युम्स. आमच्या सुरविल्या पुर्वजांचे क्रिस्तांवांचे घरां खंय आसात? धरणी पोंदाक आसात. कशें उंदीर आनी कुळेंद्र धरणी पोंदाक जियेतात तशें ते धरणी पोंदाक तांणी जियेचें पडलें. कित्याक? कोणेय तांकां कितेंय करी येता आसलें. 3 शतमानां कितल्यो संतत्यो जाल्यो? एका संततेक 25 वर्सां म्हणून धरल्यार
3 शतमानां म्हळ्यार लगभग 12-13 संतत्यो असल्या स्थितीन जियेले. जर ते असल्या स्थितीन जियेले तर जाल्यार तुज्या पुताच्या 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 असल्या संततेंत ह्या असल्या स्थितीगतीन ते जियेले तर जाल्यार तांणी कितें म्हणी देखलां, तांणी कितें म्हणी अणभव केला, तांणी कितें म्हणी हेर संवसाराच्या व्यक्तींनी देखाणातले अणभव करिनातले तांणी केलां. आनी हो जावन आसा भावार्थ जेजूच्या शिसां पैकी जुदास सोन्न उरल्या 11 जाणां पैकी 10 जाणांक जिवेशे मारले, बाकी करूंक ना. एकलो मात्र जुआंव मात्र आपल्या उतर प्रायमसरी उरलो. इगर्ज मातेच्या सुरवेर इतलें पर्सिक्युशन आसलें, क्रिस्त निजाकी जिवंत जाला गी म्हणलें तसलें सवाल उपजोवचें वाजपी आसलें. पूण ते घट्ट धरून रावले. कित्याक तकडी बदलाल्ली, मेसची तकडी कितें स्केल म्हणटा आमी ती बदलाल्ली. संवसारान पळोवची आनी मेसची आनी ह्या मनशांनी पळोवची आनी मेसची तकडी बदलाल्ली. द बॅलन्स हॅड चेंज्ड. ह्या मनशांक सर्गींच्या उजवाडान पळोवंक दिसलें, संवसारी मनशांक खाली सैमीक उजवाडान सैमीक दोळ्यांनी मात्र पळोवंक दिसलें. आनी ह्या खातीर भावा आनी भयणी जिवंतपण म्हणटना सर्गींची दारां उक्तीं जालीं म्हूण येत. आमी सतमंता मागण्यांत एकाच देवाक सतमंता म्हणटना आमी म्हणटा तो रचणार दिसत्या आनी ना दिसत्या संगतीचो. भाऊन आनी भयणीनो, आमी ह्या संवसारांत आयडियोलॉजिकल मटिरियलिझम म्हणल्यार तसल्या एका चिंतपांत आसा म्हूण येत. म्हणजे ह्या संवसारांत कितें म्हज्या दोळ्यांक दिसता, म्हज्या हातांनी आपणूंक जाता, म्हज्या इंद्रियांनी अणभव करूंक जाता तें मात्र आसा म्हणल्यार तसल्या एका सिद्धांताक आमी आसा म्हूण येत. लॅबोरेटरींत प्रूव केल्यार मात्र तें आसा, तें प्रूव ना तर जाल्यार ना म्हणलें तसल्या एका चिंतपांत आमचो संवसार फुडें वचून आसा. आनी ताचो परिणाम जावन भावार्थ दंडळटा. भावार्थांत मुखार वेचें एक पिशेपण म्हणलें बरें भोगता. भावार्थ तूं भावार्थी देवाचेर फात येताय आनी की फात येताय शिकप ना गे तुका म्हणलें तसलें सवाल भायल्या गांवांत प्रचलीत. देखून आमची भुरगीं भायल्या गांवांत प्रत्येक जण अमेरिका आनी युरोपांत PUC या 11th उपरांत 5% की उणी देवाच्या अस्तित्वाचेर पात येवची. कित्याक ती एक लज. तुज्या बुद्वंकाक तो एक सवाल, तूं बुद्ध म्हणून अर्थ देवाक सत म्हणटाय जाल्यार असल्या मेटिरियलिझम आयडियोलॉजिकल मेटिरियलिझम आमी आसा, आमी तसो वांटो. आनी असो परिणाम कितें, हो संवसार मात्र हांगाचें मात्र अस्तित्वांत आसचें, ताचे उपरांत दुसरें कांय ना म्हणलें तसलें एका चिंतपाक. आनी ह्या संवसारांत कितें आसा, सगळें नास जावचें. जल्माल्लें हर एक मरता, खंयचेंच उरना. विज्ञानी म्हणटात नेकेत्रां सती मरतात, नास जातात. तशें म्हणटना कितें कितें बाळचें तसलें आसा, कांयच ना. निराशावाद असो परिणाम. आनी हाचो परिणाम जावन ह्या निराशावादा वरवीं जायते जीवगत डिप्रेशन आनी सगळें आसोनी ना म्हणलें तसलो एका रितीचो अणभव. कितलेशीं जाणां अमेरिकांत वाडोवन येता सायकियाट्रीक प्रॉब्लेमाक वळख जाल्ली तसली. कित्याक बरोसो मनशाक धर्न सांगात दिवचो तसलो ह्या जिविताक एक अर्थ आसा. ह्या जिविता उपरांत कितें तुका राखण आसा, संतोष भरीत त्या देवाच्या कितेंच उणेपणांतल्या त्या देवाच्या सांगतपणान तुका अवकाश आसा जियोंक म्हणलें तसलें. नांतर जाल्यार तूं संतोशान जियोंक शकनाय. भाऊन आनी भयणीनो, जेजूचें जीवनपण ह्या नादिसत्या संवसाराचें दार उगडटा. म्हाका आनी तुका तांतू भागीदार करता, न्हय मात्र ह्या दिसत्या संवसाराचें. असो परिणाम कितें, ह्या अणभोगाचो परिणाम जावन हे खाली चिंताप न्हय, हो एक अणभोग. असो परिणाम जावन जे कोण क्रूरी आसात, जे कोण ह्या संवसाराचेर क्रूरपणान आडाळतें चलयतात, आमी डिक्टेटर म्हणटा या आनी कितें म्हणूंक पुरो,
तांचें कांय चलना, तांचें कांय चल्लें ना. कित्याक चल्लें ना? तांचें एकच एक हातेर बेंवूप जावचें आनी सगळ्याच्या सड्ड खंयच्याक आमी भियोवचें? मरणाक. जर मरणाकच तूं भियेनाय जाल्यार ताणें तुका बेश्टावचें कशें? ताणें तुका बेश्टावंक साध्य ना. आनी असो परिणाम जावन सीझर चक्रवर्ती आनी तशेंच रोमाचे चक्रवर्ती आनी हेर क्रिस्तवांक पळोवन अजाप पावले. अरे हांकां धਰਨ कुडावन मारन बडोवन जिवेचे मारल्यानी हे भियेनात न्हय म्हणाले. सगळें रोम चक्राधिपत्य कोसळ्ळें आनी पडलें. ह्या 11 जाणां पागी उपरांत आयिल्ल्या त्या क्रिस्तवां मुखार सगळो संवसार दिंबेर पडलो. आदीं कित्याक आयिल्ले वर्स रशिया नास्तिकवादाचेर चड आनी चड मुखार येता म्हणटना दिंबेर पडलें. क्रिस्ताक वळखलें. पोलंड आमच्या आदल्या पापा जुआंव पौल दुसऱ्याचो थंय गांव नास्तिकवादाक आशिल्लें तेंय पडलें. भावन आनी भयणीनो, क्रूरीचे हातेरस सोम्यान कांड व्हेलें आनी आमी हर एकल्याक बरुवसेची व्यक्ती केल्यांत आज कोणी आमी करतना हें फेस्त आमी संभ्रमतना सवाल खंडीत जावन उब जाता. देव कित्याक आणखी आपणाचो प्रभाव दाखयना? त्या दीस फोंडाचो फातर लोळोवन आपणाचो प्रकाश आनी प्रभाव प्रगट केल्लो सोमी कित्याक आज आमच्या मुखेल्यांक धਰਨ सांगना हांव जिवंत आसां, सर्गार आज उक्तें आसा, तुमी आणखी कुड्डेपणांत आसात म्हूण कित्याक आलयना आनी दाखयना? कित्याक आमी आणखी कश्टवण आसां? भावन आनी भयणीनो, जर आमी जेजू जिवंत जाल्या उपरांत ताणें कोणाक भेट दिली म्हण आमी पळयल्यार आमकां हाचे जाप कळटा. आमी संवसारी मनीस खंडीत जावन जेजू थंय सूख सोदूंक पावता. कित्याक जेजू जिवंत जाल्लो तो ताणें पयलें कोणाक लागीं वचचें आशिल्लें? श्रेश्ठी आसा का जशें वचचें आशिल्लें? तुवें फर्माण मारलें म्हजेर नाका म्हूण सांगलें न्हय? जिवंत जाला हांव, शट अप म्हूण सांगचें आशिल्लें. पिलाता जरशीं वचचें आशिल्लें, शट अप, तुवें म्हाका मरणाचें फर्माण दिलें, हांव जिवंत जाला. वचचें आशिल्लें रोज सेजारा लागीं, रोमाच्या चक्रवर्ती लागीं. कोण तूं? हांव जिवंत जाला. कांय केलें ना ताणें. कोणाक सरशीं गेलो तो? स्त्रियां सरशीं, ह्या दुर्बळ्या अशिकपी ह्या शिसां सरशीं. आनी वसा रे म्हणालो, वसा गो प्रगट करा म्हणालो. कांय दडपा दाखोवना, फोर्स करूं ना, कोणाकच फोर्स करूं ना. सावकास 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 उजवाड दिलो, समजोनी दिली आनी असो परिणाम जावन तांचे थंय बदलावण आयली. विचारूंक पुरो पावलूक गोड्यात हांव शेवटून हांगी म्हणून विचारूंक पुरो. पावलूक शेवटिलें, पूण पावलो देवाच्या उर्बेन बरोवन क्रिस्ताच्या पाटलावदारांक कश्ट दितालो. देवाच्या उर्बेन बरोवन आमा हर एकल्याच्या चड देवा थंय उर्बा ताका आसली. नेनारपणान तो जेजूच्या विरोध वेतलो आनी त्या खातीर ताका समजोणी दिली. भावन आनी भयणीनो, देव कोणाकच फोर्स करिना, कोणाकच शेवटिना. एपील करता, विनंती करता, अवकाश दिता. परत्यान परत्यान नव्या नव्या रितीन तुज्या जिवितांत प्रवेश जावंक आशेता. फोर्स करिना आनी केन्ना ताका आमच्या जिवितांत प्रवेश जावंक सोडटा आनी केन्ना ताची शिकवण आमच्या काळजा मनान जिरयता. तेन्ना जें कितें ताणें आमचे खातीर जोडून घेतलां त्या प्रकाशान, त्या उजवाडान आमी न्हय मात्र मेल्या उपरांत ह्याच संवसारांत ह्याच जिवितांत बरवशेची व्यक्ती जावन आमी जियोंक शकता. भावन आनी भयणीनो, मी जर एक वेहिकल काणयोंची जाल्यार कार जावं बाईक जावं आनी कितें जावं काणयोंची जाल्यार पयलें सर्वीस कितें पळयता, वॉरंटी कशें पळयता, गॅरंटी आसा की वॉरंटी आसा की. कितले वर्सांचे आसूंक पुरो? 2 वर्सां, 5 वर्सां, 10 वर्सां, मागीर गेलें. काजार जातना खंडीत जावन वखाल पळयता, ह्या मनशाक पाती येत गी, ह्या चेडवाक हांवें पाती येत गी, म्हजो बरो असो म्हजें जिवीत ताच्या हातीन घालयत गी. जर एक व्यक्ती आसा ह्या संवसारांत कोणाच्या हातीन हांवें संपूर्ण जावन म्हजें जिवीत घालयत, तो सोमी जेजू क्रिस्त. कितेंच फाटी मुखार पळयनासतना म्हजें जिवीत संपूर्ण जावन ताच्या हातान घालयत, तो जावन आसा सोमी जेजू क्रिस्त.
आणि ताच्या हाती आपणाचें जिवीत घाल्लें येदोळ सलवंक आनी सलवणांत आनी ह्या खातीर आमी क्रिस्तवां भागी. भाऊ आनी भयणीनो, एक संप्रदाय आसा, इस्टर एग म्हणटा आमी. पास्का वेस्ताक पास्कांचे तांती थोडे कडेन हांगा ही संस्कृती आमच्या कोडयाळा की आयल्या न्ही गे इस्टर एग खालें तें. जर तुमी एक कोंबयेच्या उबेक दवरलें तांती पळयलें जाल्यार ह्या खंयच्याय सुकण्याचें तें सुकणें सडावत आमकां मेळना, पूण कोंबयेचें तांती आमकां पळय. कोंबयेच्या त्या उबेक त्या तांतयांत जीव फुटता आनी सादारण एक 17-18 दिसांनी समर्पक रितीची ताका उब मेळ्ळी तर जाल्यार तें पील एका पिलाच्या रुपाक येता आनी त्या पिलान त्या मासूम त्या धाकट्या पिलान ताच्या भोंवतणी आसचें तांतयाचें कर्ल ताणें पुटयचें. कोंबी पुटयना, त्या पिलान पुटयचें आनी तें पील सकाळ सकाळ त्या तांतयाच्या कर्लाक मारता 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 भोवशा 2-3 दीस तांतून कसिता आनी सकाळ थंय एक बुराक जाता. हांवें पयलें चिंतलें, म्हजी माई सांगताली ना तें कोंबयेन पुटोवचें न्हू, कोंबयेन पुटोवचें न्ही. कित्याक हांव कोटेश्वर आसतना जायत्या ह्या तांतयांत हांव पिलांक काडयल्लो अणभव आसा. हें पिलत पुटयता. भाव आनी भयणी, हें इस्टर एग. क्रिस्तान आपणा भोंवतणी असलें सरल फुटयलें, मरण म्हणलें सरल फुटयलें. म्हज्या आनी तुज्या भोंवतणी तें एक सरल आसा हो संवसार म्हणलो. जर तें पील 22 दिसां भितर तें कर्ल फुटयना तें ताचे भितर मरता, ताचे उपरांत वांचना. भाव आनी भयणी, आमकां एक लिमीट आसा. ह्या संवसाराचें जिवीत आखेर जावच्या पयलीं आमी तें कर्ल फुटोवंक आसा. भावार्थाच्या उजवाडान आमचो हात सुमयाच्या हातान दिवंक आसा आनी चलोवंक आसा. हे मिसाचें बलिदान आमी भेटयतना ही कृपा आमी मागोवन घेवया. हे फेस्त 40 दिसांच्या आमच्या ध्याना उपासांनी जायत्य रितीच्या बऱ्या करण्या उपरांत आमी ह्या फेस्ताक येवन पावल्या आसता. देवाक आमी अर्घ दिवया. हें आमी चिंतूंक साध्य जाल्लें तसलें, आमच्या गिन्यानान आटापूंक जायना तसलें. आनी ह्या वरवीं आमचें क्रिस्तवांचें जिवीत हेरां बरी न्ही. हेरांनी सलवल्यार मात्र हांवें जिखयेत. हांवें जिखोन ताणें जिखोन मुखार वचूंक जायना, देखून हांवें ताका सलवीजस. हें संवसारी नियम. पूण क्रिस्ताच्या नियमा प्रमाणे केन्ना हांव आनी एकल्याक जिखयतां तेन्ना हांव जिखतां. आनी एकल्याक बेजार करना हांवें संतोश पावचें न्ही. आनी एकल्याच्या जिवितान संतोश हाडला तेन्ना मात्र म्हाका खरो संतोश मेळटा. आनी एकल्याक मोस करन, आनी एकल्याक कितें करन, ताका पाड करन हांवें बरें जावंक साध्य ना. हें संवसारी नियम आमकां जाता म्हूण सांगता तर जाल्यार क्रिस्ताच्या नियमा प्रमाणे पेल्याक तुवें बरें केलें तेन्ना मात्र तूं तुजें नीज बरेंपण सोदून काडूंक शकताय. क्रिस्तान आपणाक संपूर्ण रितीन खाली केलो, त्या खातीर सर्वेस्परा देवान ताका हुंस उबारलो म्हणटा फिलिपेकारांक बरोवन सांपावलो. हे मिसाचें बलिदान आमी भेटयतना त्या क्रिस्ताच्या जिवंतपणांत आमी साक्षी जावया. आमच्या जिवितांत तो क्रिस्त खंय पयस ना. इस्रायलांत या जेरुसलेमांत थंय ना तो आमच्या मोदें आसा. खंय दोग्या तेग म्हजे नवी आसात, हांव तांच्या मदगात आसा म्हणालो. आमच्या मोदें तो आसा. सर्गींच्या राज लागीं पावलो तेन्ना तुमच्या भितर आसा म्हणालो. तुज्या भितर तो आसा. पवित्र स्नाना मुखांतर आमी हरी एकली त्या पवित्र त्रित्वेची तेंपलां जाल्या हांव. सदांच तसो प्रकाश तसो स्वास आमचे थंय आसो. आनी ह्या मुखांतर आमी हरी एकले जिवंत क्रिस्ताचे फाटलावदार धाकटुले क्रिस्त जावन ह्या संवसारांत जिवोवचें भाग आमी सुमेस्तांक फावो जावं आनी ह्या संवसारी जिविता उपरांत सर्गराजांत सासनाच्या सासनाक ताच्या गोपांत आमकां विशय मेळो. आमेन. आतां ह्या देवस्तुतेचो तिसरो भाग उदकाचेर आशिर्वाद आनी पवित्र स्नानाच्या बासावण्याची नवसरणी. सोम्या जेजूच्या मरणा आनी जिवंतपणाचो फळ पयले सुवातेर पवित्र स्नानाच्या संस्कारा वरवीं आमकां लाभता. जशें क्रिस्त मेलो तशें
आमचें खोटें सई मोरणांक आमी ओपून दिता हाचो गूट जावन आतां मुणयारी उदकाचेर आशिर्वाद घालतलो हें उदक आमकां आमच्या पवित्र स्नानाचो उगडास करूं आनी आमकां क्रिस्तांतय दिसान दीस नवी रचना करूं म्हूण मागया. उबी रावया. प्रितीच्या भावा भयणीनो, हे झरींतलो नवो जल्म घेतली तांकां जेजू क्रिस्त सुवें आपल्या आपणायलेल्या भुरग्यांक एकवटावचे खातीर हे झरीचेर ह्या उदकाचेर आपली कृपा देवय म्हणून आमच्या सर पदवेदार बापा लागीं नम्रतेन मागया. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आमच्या पवित्र स्नानाच्या उगडासाक ज्या उदकाचो आमचेर शिवर पडतलो त्या उदकाचेर आशिर्वाद घाल म्हूण सर्वेस्परा आमच्या देवा लागीं मागया. आमकां तो नवी करूं आनी आमी घेतलेल्या पवित्र आत्म्याक विश्वासी रावूंक तोच आमकां कृपा दिवं. सर्वेस्परा देवा आमच्या बापा, हे भोव पवित्र राती आमी तुजी भुरगीं जागरण करता. आजापानी तुवें आमकां रचल्याय आनी अदीक व्हडा आजापानी तुवें आमकां सोडयल्याय. हासो आमी हे जागरणेंत दिनवाशी काळजान उगडास करता. तर कनवळेन आमकां पाव आनी ह्या उदकाचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या कुडींक जीव भरूंक आनी त्यो नितळ करूंक तुजे काकुळटीचो उपाय कसो तुवें उदाक रचले. कित्याक म्हळ्यार उदका वरवीं तुजे परजेक तुवें गुलामपणांतली सोडयली आनी अरण्यांत तिची थान बागयली. उदका वरवीं तूं मनशे कडेन नवो करार करचो आसलोय म्हूण प्रावाद्यांनी परगटलें. शेकीन जोर्दान न्हंयत जेजून पवित्र केल्ल्या उदका वरवीं पाड जाल्ले आमचे सैम पुनर्जल्माच्या नाणांत तुवें नवें केलें. देखून हें उदक आमी घेतिल्ल्या पवित्र स्नानाचो उगडास जावं दी आनी ह्या पास्क परबे समयार पवित्र स्नान घेतिल्ल्या आमच्या भाव भयणीच्या संतोशान आमकांय वांटो मेळोवन दी. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. साळीस दिसांचो प्राचीत काळ आदारल्या आमी काळोखाचे सक्तेंक पाठ करून उजवाडाची भुरगीं जातले हांव म्हूण सोम्यांक परत बसतिव्या. पास्काचे वातीत हांव तुमच्यो वाती तुमी पेटोवच्यो आनी सर्वांनी याजकान विचारल्या सवालांक व्हडल्यान जाप दिवची अशें पवित्र स्नानाच्यो आंगवण्यो नव्यान करच्यो.
प्रितीच्या भावा भयणीनो, पास्काच्या गुटा वरवीं जेजू सांगता नवे जिणयेची साल आमी धरचे खातीर ताच्या सांगता पवित्र स्नानान आमकां निके पेले. ते पासत प्राचित काळाची दंडोन आमी पाडल्या उपरांत आमच्या पवित्र स्नानाच्या समयार सैतानाक आनी ताच्या कामांक पाट करून आनी कथोलीक पवित्र सभेंत देवाची सेवा साकरी करूंक उतर दिवन आमी केल्ल्यो बसवण्यो आतां नव्यान करुया. देखून सगळ्या काळजान उसारून सांगात, देवाची स्वतंत्र भुरगीं कशें जियोवचे खातीर तुमी पातकाक पाठ करतात मू? वय हांव पाठ करता म्हूण तुमी जाप दिवचे. पातकाची गुलामां तुमी जायना जावच्याक खोटेपणाच्या पुसलावण्यांक तुमी पाठ करतात मू? सैतानाक पातकाच्या बापायक तुमी पाठ करतात मू? सर्व पदवेदार देव बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक तुमी सतमानतात मू? जेजू क्रिस्त ताचो एकलोच सुपूतो अंकवार मोरयेतावन जल्मलो, ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी ताका निके पेलो. तो मेल्ल्यांतलो नव्यान जिवन जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. ह्या आमच्या सुमयाक तुमी सतमानतात मू? बापा आनी पुतातावन उपजल्ल्या आमच्या जीव दिणाऱ्या पवित्र आत्म्याक तुमी सतमानतात मू? कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार, पातकांचे भोगसणे, कुडीचे पुनर्जीवनपण आनी सस्नाचें जिवीत तुमी सतमानतात मू? तर आतां आमकां उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नवो जल्म दिला आनी पातकांचें भोगसणें आमकां दिलां. तो सर पदवेदार देव आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप आमच्या सुमेस्तांक सस्नाच्या जिविताक आपल्या मोगान सांबाळूं जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आतां हांगासर जिवचे आमी कार्मेलीत आमच्या बेसाच्यो आंगवण्यो करता. जेजूचो लागशिल्ल्यान पाटलाव करची सर्तीक जबाबदारी आमी हाती घेतल्या जाल्ल्यान तुमी ह्या वेळा आमचे खातीर मागचें. सर्व ब्रदरांनी आल्तारी मुखार जमचें. I, Brother Stephen Pereira, renew my religious profession, and I promise to God, to the Blessed Virgin Mary of Mount Carmel, and to my superior, chastity, poverty, and obedience, according to the rule and the constitutions of the Order of Discalced Brothers of the Blessed Virgin Mary of Mount Carmel. With my whole heart, I give myself to this family, founded by Saint Teresa, that by the grace of the Holy Spirit and the help of the Mother of God,
by constant prayer and apostolic activity in the service of our Mother, the Church, I may attain to perfect charity and give eternal glory to the most holy Trinity. तुमच्यो वाती पालवयात. सोम्यान आमकां आयचे राती परत पवित्र केलां आनी आमी नवी रचना जाल्या. आतां हाचो गुर्त जावन पवित्र केल्लें उदक याजक आमचे वयर शिंपडायतले. ताच्या उपादेशां प्रकार जिवंक जाय आसची कृपा आनी बोळ ह्या वेळा आमी त्याच जिवन जेजू लागीं मागया. सर्व आतां उबी रावून जीवन जाल्ल्या क्रिस्ता बराबर आमची मागणी देवाक भेटोवया. सरकींच्या बापा पवित्र सभा सोलोन वरच्या पापा सैबान आणि सहधर्मीक वडिलांनी पवित्र उक्रिस्ताच्या पोषणान आणि पवित्र शब्दाच्या उस्वाडान देखी बरी जिणेची येशें आणि जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचे साक्षी जायशे कर म्हण मागता. जावा बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. राष्ट्राच्या सर्व राजकीय फुडाऱ्यांनी निस्वार्थी मनोभावान राष्ट्राच्या बरेपणा खातीर वावरूंक आणि तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या पुनर्जीवनपणाची बरी खबर प्रगट करूंक तांकां उदार मन दी म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. विविध पिढेन वळवळच्या तुझ्या भुरग्यांक बेगीनच बरी भलायकी फावो कर आणि जेजूच्या पुनर्जीवनपणाची रूच साकूंक तांकां फावो कर म्हण मागता.
बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या वावराचेर तुझे सुभाव आशिर्वाद घाल. तुझ्या भुरग्यांक दिसपडतो ग्रास फावो कर आनी आमकां नैसर्गिक अवघडांतले आनी वायटा विघ्नांतले राख म्हूण मागता. आमच्या कुटुंबांनी भगवंत कुटुंबाचे आदर्श घेव. भगवंत कुटुंबाची आनी सुवातेच्या उजवाडाची पजरली नेकेत्रां जायशी कर म्हूण मागता. एवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी हजर जाल्ल्या आमी सर्वांनी काळो कावतावन उजवाडाक येशे पुनर्जिवंत क्रिस्ताचेर सदांच बोवाट दवरिशे आनी सस्नीक जिवी जडिशे कर म्हूण मागता. आमी मागया विविध रितीन आमकां सहाय केल्ल्या व्यक्ती पासून सेवका पासून स्वयंसेवका खातीर मागया हे मिसाचें बलिदान कोणें दिलां तांचे खातीर मिसनार आशिर्वादान तांचेर कुटुंबाचेर तांच्या जिवितार देव फोव करून दवर. बाप्पा आमच्या तुज्या मोगाळा बाप्पा आमची कालती प्रार्थना तुजे मुखार आमी उबारल्यांत. देन आमची मागणी स्विकार कर. तुज्या शुभम आशिर्वादान देण्यान आनी कृपेन आमकां बर आनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या पुना जिवंतपणांत आमकां भरपूर तरान वांटेली कर. आमी मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या मारिफात. दया करून बसात. आता आयचे दाबाजीक रातीचो चवथो आनी निमाणो भाग दिनवासनेच्या बलिदानाचो संभ्रम. आमी जिवी उरोवंक जिवन जेजू आपल्या कुडी रक्ताच्या बळान आमकां भरता. हे आमचे ते खरें जावचे खातीर आमी आमचें जिवीत बापाचे स्वाधीन करुया आनी ह्या दिनवासनेच्या बलिदानांत वांटो घेवया. Serasna prasobi tu castevo pundita tu enstilli deni kalti amchi chini moganti samarpita त्यागांच्या कष्टाचो दयेन स्वीकार कर म्हूण मागता. तुवेंच दिल्लें जिवीत सरसना प्रासोबी तुकाच देव ओपून दिता. तुवेंच दिल्ली देणी कालती आमची जिणी मोगान ती समर्पिता. Gurtamच्या वावराचो रोस्ताका फोळाचो गुरतामच्या वावराचो सुख संतोष
जिणेसो तुवें आमकां दिवसो मोगाल मोपून दी म्हूण मागता तुवेंच दिल्लें जिवीत सरस ना प्रासुबी तुकाच देवोपून दिता तुवेंच दिल्ली देणी घालती आमची जिणी मोगान ती समर्पिता तुवेंच दिल्लें जिवीत सरस ना प्रासुबी तुकाच देवोपून दिता तुवेंच दिल्ली देणी घालती आमची जिणी मोगान ती समर्पिता म्हज्या भाऊ भयणो म्हज्या आनी तुमचे बलिदान सर पदवेदार देवपाक म्हणता तसलें जावं म्हणून मागात हे तुमच्या तंतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेके पयसुबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घे सर्वेस्पर आमच्या मोगाळा बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आनी देणी मैपसान मानून घे पस्काच्या गुटांत वांटो घेवंक तुवें आमकां पाव केलाय तर तुजे दिव्या पदवेन हे बलिदान आमकां ससनाच्या जिविताचे वखद जायशें कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वांकडे आमी तुका वाकणूक फावो ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो पूण अधिक करून ही उत्तम रती तुजे महिमेची किर्तनी वाकानी वर्त्या दबाज्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पस्काची बली तोच तो दुलोबून निरपराधी मेंढरो संवसाराचे पाप करता तो आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुन्हा जिवंत जावन नवे जिवीत आमकां दिलें देखून पस्काच्या संतोशाच्या नादाराक उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गी सोर दळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार सर्वेस्पर तू सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय जय असल्या दिनवशी काळजान भोव दयाळा बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं आमी तुजे मुखार येता बलिदान करूंक आमी हें देणी आडल्यांत ती तूं मानून घे आनी ताजेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी कालतेपणी मागता तुजे कातोलीक पवित्र सभे खातीर आमी ती भेटयता तिका तूं राख आनी चलय आख्या प्रितिमेचेर तिका शांती दी आनी खोटान सांबाळ तेच परी आमी ती भेटयता तुझ्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पासोत पिटा पावल आमच्या गवळी बापा पासोत आनी धर्मदतांनी परगटलो तोच करो बाबार्थ सांबाळतले आनी शिकयतले हांव पासोत सर्वेस्परा तुझ्या साकरा आनी साकरणी खातीर आमची मागणी आयक तुजे वेदे भोंवतणी एकठांय जालेल्या आमच्या सुमेस्तांची दया कर आमचो भावार्थ आनी आमची भक्ती तूं वळखताय
ससनाच्या जिव्या आनी खऱ्या देवा तुका वाकाणूंक हें बलिदान आमी भेटयता आमचे खातीर आनी आमी मोग करता तांचे खातीर स्वस्ती आनी तारण आमा सुमेस्तांक लाभच्याक तें आमी समर्पिता. अख्खे पवित्र सभेच्या एकवटांत आमी आज आमचो सुमी जेजू क्रिस्त आपले कुडीन पुनर्जीवन जालो ती भोव पवित्र रात संभ्रमता आनी त्याच जेजू क्रिस्ताचे आमच्या सुम्या आनी देवाचे सदांच औंकार माये मोरयेक भक्तीन वंदिता. तेच परी तिच्या पोतेक बागेवोन जुजेक तशेंच बागेवोन पेद्रू आनी पावलू आनी आंद्रे जाकोब जुआंव तोमास जाकोब फिलिप बार्तोलोमेव मातेव सिमाव आनी ताद्देव लीन क्लेत क्लेमेंत क्लिस कर्नेल सिप्रियन लोरेस क्रिसोगान जुआंव आनी पावलू कॉस्मो आनी दमियांव ह्या तुज्या धर्मदुतांक आनी रक्त साक्षांक आनी सुमेस्त तुज्या भाग्यवंतांक आमी वंदिता. तांच्या पुण्या आनी मागणेच्या धर्मान तुमचो आमकां सदांच राख आनी सांबाळ. बापा तुज्या मुण्याऱ्यांचे आनी सगळ्या कुटुंबाची तेणी मानून घे. उदका आनी पवित्रत्म्या वरवीं तुवें नवो जल्म दिलोय आनी सोर पातकांचे बॉक्साने फावो केले तांचे पासो ती आमी समर्पिता. ह्या जिवितांत तुजी सवस्तकाय आमकां दी. ससनाचे केस्तेचे आमकां निवार आनी तुवें विंचून काडलेल्या मदें देन आमकां घे. सर्वेस्परा ह्या देनाचेर प्रसन्न जावन तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती मानून घे. खरेपणी आत्मीक आनी तुका मानता तसलें बलिदान जावंक निर्मी जावं ती आमकां तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कश्ट मरून ससच्या आदल्या दिसा ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो आनी तुका आपल्या सर पदवेदार बापाक दोळे उबारून दिवन वचलो आनी ताणें उंडो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसोतो समर्पूंची. तेच परी जेवण जात आसतना आपल्या पवित्र हातांनी कास घेतली तुका नव्यान दिन वचून ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी ससने कराराचें रगत पातकांचे बक्षाने म्हणच्याक तुमचे पसोत आनी समेस्त मनशा पसोत ते वरवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात. Bawarta sugod pergotuvya Sumya Jesu ami ho undo kata ani ekal sintle pieta Pauti tu वैभवाने सर तुझे मरण प्रगटा. बापा आम्ही तुझे मुण्यारी आणि तुझी परजा तुझ्या पुता आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताच्या कष्ट मरणाचो पुन्हा जिवंतपणाचो आणि सर्गासडणेचो भक्तीपणे उगडास करता आणि तुवें दिल्ल्या जायत्या देण्यांतली महिमेवंत देवा आमी तुका समर्पिता. ही निर्मळ
पवित्र आणि संपूर्ण बली ओ जिविताचो उंडो आणि सडवणेची कास हांचेर तुजो प्रसन्न जावं तुजी दयाळ दिश्ट घाल तुज्या नितीवंत साकरा आबेलाची देणी भवर्त्यांच्या बापा आब्रामाचो यज्ञ आणि तुज्या याजाक मेल्किजेदेकाच्या बेटवणी तुवें मानून घेतली तेच परी हे बलिदान तुका मानू सोर पदवेदार बापा तुजो दूत हे बलिदान सर्गा तुज्या मुखार वर म्हणून आमी तुजे लागीं कलतेपणी मागता अशें हे वेदी वयली तुज्या पुताची भोव पवित्र कूड आनी रगत सवतेल्या आमा समेस्तांक तुज्या आशिर्वादांनी देण्यानी बर सर्वेस्परा आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींची काकुळट कर भावार्थाची मोर आसून ती आमच्या आदीं गेल्यांत आनी विश्वांत आसात तांकां आनी क्रिस्त मेल्ल्या सुमेस्तांक तुज्या गोपांत उजवाड सूख आनी शांती मेळो आनी आमा पातक्यांक तुजे आगाणीत काकुळतीचेर विश्वास दवरतेल्यांक कितें फावो तें पळोवं नाका पूण आमची पातकां भोगोस आनी जुवांव स्तेफन मातियस बार्नबस इनास अलेक्झांडर मार्सेलिन पेद्रू फेलिसिता परपेत आगाता लुसिया आग्नेस सिसिलिया अनास्तासिया या तुझ्या धर्मदूतांच्या आनी रक्तसाक्षांच्या आनी समेस्त तुझ्या भक्तांच्या जम्यांत आमकां एकठांय कर त्यास उदेशी सर्वेस्परा उसोर बऱ्यो वस्तू रचून जीवन आनी आशिर्वाद भरताय पवित्र करताय आनी आमकां वांटून दिताय त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पद्वेदार बाप्पा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन गावुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाम पवित्र जावं, तुझे राज आमकां ये, तुझी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मोक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत स्वस्त आमकां दी. सडचे बागणे आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचे न्ही भरोशे नत्रेतले आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सोर पातकांतले सुटय आनी सोर आकांतांतले वाटय. आनी महिमा तुझी ससनाच्या ससना. सोमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतां आंबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भोंवतणेचेर दिश्ट घाल
आणि तुझे कुशे परमाने तिका शांती दिने पोटान सांभाळ तू जियेत आणि राजवट चलयताय ससनाच्या ससना समेची शाती सदांकाल तुमचे सवय आसो पुन्हा जिवंतपणाच्या संतोषान बरोवन आमी एकामेका शांती दिवया. देवाचे शिडिये संसाराचे पाप करतेले आमची काकूत कर. देवाचे शिडिये संसाराचे पाप करतेले आमची काकूत पुनर्जीवन जावन आमकां अनुभव दिवंक आयलो जेजू आमचे मुखार आसा. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळीच्या जेवणा पयली आमी सुभागी भलायकी म्हाका मेळटली. ಪ್ರಿಯರೇ, ಈಗ ಪರಮ ಪ್ರಸಾದವನ್ನು ವಿತರಿಸಲಾಗುವುದು. ಇದು ಕಥೋಲಿಕ ಕ್ರೈಸ್ತರ ಒಂದು ಸಂಸ್ಕಾರ ಆಗಿರುವುದರಿಂದ ಅವರು ಮಾತ್ರ ಅದನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸುವುದು. ಉಳಿದವರು ಸ್ಥಳದಲ್ಲಿದ್ದು ದೇವರ ಆಶೀರ್ವಾದಗಳಿಗಾಗಿ ಬೇಡುವುದು. भक्तीपणानं आम्ही कुमगार आता सेवसो संगतच गायन मंडळी आमकां देवाचे हाजीरपण वळखूंक आनी ध्यानान मागणें करूंक आदार दितले. बाळूक जेजू कुटुंबाच्या संध्यांनी पयलें याजकांक फाटल्यान कुमगार वांटूंक आपोवन व्हरचें. जीव प्राण मोजो तूच मोजो आसरो जिणेक मोजे तुजे बिने ना शांती ना बरवसो तुझ्या हातान जीव प्राण मोजो तूच मोजो आसरो जिणेक मोजे तुजे बिने ना शांती ना परवसो जेजू तू मोग जीवो अमृत जीवितासो तारोक तू आत्म्यासो कुवर सर्वोनेसो जेजू तू मोग जीवो अमृत जीवितासो तारोक तू आत्म्यासो कुवर सर्वोनेसो
सलयताय तूंच म्हजो राजा उपट वाडताय दैवीक जिवितान भरताय पातकीरसने तूं चलयताय तूंच म्हजो राजा कुर्बाक लागून उपट वाडताय दैवीक जिवितान भरताय जेजू तूं मोग जीवो अमृत जिविताचो तारूक तूं आत्म्याचो कुंवर सोडवून येसो जेजू तूं मोग जीवो अमृत जिविताचो तारूक तूं आत्म्याचो कुंवर सोडवून येसो जेजू आमकां वैरूबा लेल्या मरण जिखून आमकां पाटी हाडलेल्या अर्गान जेजू आमकां वैरूबारलेल्या मरण जिखून आमकां पाटी हाडलेल्या सगळ्यो आस्तुवे तुटयल्याय जीवनपणा देणे आमकां लाभल्याय सगळ्यो आस्तुवे तुटयल्याय जीवनपणा देणे आमकां लाभल्याय अर्गान जेजू बरवसो भासायलेल्या सासन शांती आमकां जोडून दिल्या अर्गान जेजू बरवसो भासायलेल्या सासन शांती आमकां जोडून दिल्या कलत्या काळजान आज स्तुती गायता तुझ्या उजवाडान आमी चलता कलत्या काळजान स्तुती गायता तुझ्या उजवाडान आमी चलता जेजू काळजांची पेटयलेल्या काळोख संपोवन नवे फांते दिल्या अर्गान जेजू काळजांची पेटयलेल्या काळोख संपोवन नवे फांते दिल्या आता मनशा जिणे सोबाय आयल्या आमच्या बावार्दा बुन्याद मेळ्या आता मनशा जिणे सोबाय आयल्या आमच्या बावार्दा बुन्याद
पुण्यात मेळ्ळ्या. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या प्रितीच्या बापा, पास्काच्या संस्कारावरवीं तुवें आमकां दादोशी केलाय. आतां तुज्या मोगाच्या आत्म्यान आमचें काळजां भर आनी हे परी एका मनाची आनी एका काळजाची आमकां करून मागता तुज्या पुता जेजूचें नांवी. मोगाळ भाव भयणीनो, नवार्दीक प्रसंगदार अमेरिकाचो बिशप फुलटन शेन आपल्या बुकांत बरयता की मनशाकुळाच्या सगळ्या चरित्रेंतच जर तर मेल्ल्याच्या फोंडार पारो दवरला तर आनी मेल्ल्यांतलो एक मनीस और एकलो जिवंत उठून आयला तर थंय येदोळ म्हणसर कोणाच्या जिवितांत जावना बगार जेजू क्रिस्ताच्या जिवितांत. वय मरणाचेर पातकाचेर जैत व्हरून जेजू जिवंत उठलो आनी ते वर्तें घडीत आज आमी संभ्रमले आनी पुर्वा जिवंत जाल्लो क्रिस्त आमकां जण एकल्याक आज परत म्हणटा, भिये नाकात, हांव तुमच्या संगात सदां काळ आसतलो. मोगाळ भाव भयणीनो, सोर याजकांच्या आनी ब्रदर्सांच्या नांवी तुमकां समेस्तांक जी हांगासर जमल्यात, तुमच्या कुटुंबादारांक जी गांवांत आसात परगांवांत आसात, पास्का फेस्ताचे उल्हास आमी पाठयता. तसो पुनर्जिवन क्रिस्त आमकां समेस्तांक ताच्या कृपे देण्यांनी विशेष रितीन ताच्या धैर्यान आनी शांत समाधान बरो म्हणून आमचे समेस्तांचे मागणे. विश यू ऑल हॅपी ईस्टर, हॅपी फेस्ट टू ऑल ऑफ यू. ताजेचो आवाज आनी जैते वंत क्रिस्ताक आमी अर्गां दिवया. फाटल्या 40 दिसांनी हांगासर कार्मेल गुड्यार जायती धार्मीक वा आत्मीक कार्यक्रमां घडलीं आनी तुमी जायतीन हातूंत भाग घेला. सिंधीच्या बुधवारा सुरू जाल्लें, त्या उपरांत हर एका आयतारा शुक्रारा कुर्साची वाट, थाळयेचो आयतार, 40 वरांचें आराधन आनी फाटल्या 3 दिसांनी हांगासर हे धार्मीक संभ्रम. जायत्यांनी तुमी हाका आदार दिल्लो आसा, जायत्यांनी वावंट काडले आसा आनी आमच्या फादऱ्यापांनी ब्रदर्सांनी जायती वावंट काडली आसा. पूण आमी समेस्तांच्या की चड एकल्यान वावंट काडल्या. दीस रात पूण लेखी नासतना नाजूकायेन मांडावळ घालून हर एक रितीचे कार्यक्रम, हे आत्मीक कार्यक्रम बऱ्या तरेन जावच्याक जायतो गम काडला. मात न्ही, भोवशा थोडे केसी जडयल्या तुमकां दिसता म्हाका. आनी तो जावन आसा आमचो श्रायन डिरेक्टर फादर स्टीवन पेरेरा. ताका आमी आज उल्हास पाठयता, ताच्या ह्या बऱ्या कामाक शाबासकी म्हणटा आनी मुखारी आमचो समेस्ताचो पाठिंबो ताचे थंय आसूं म्हणून म्हजो बरवसो आनी म्हजी आशा. पुरो केस चडचे पयलें 2 दिन वचण्याची उतरां. भोवन निबणिनो, आमी जुबलेवाच्या बागी वर्सा आसा आनी ह्या बागी वर्साचें पास्क फेस्त ह्या बागी आनी पवित्र जाग्यार आमी संभ्रमते आसा आनी हें फेस्त हांगासर संभ्रमोंक आयिल्ल्या तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. फाटल्या 3 दिसांनी मात न्ही हर एक धार्मीक कार्यक्रम हांगासरच्या संदर्भार तुमी शिस्तेन आनी भक्तेन हाजर जातात आनी भाग घेतात आनी तुमचें हाजीरपणू आमकां धार्मिकांक आमची समर्पीत जिणी जियोंक व्हडेक प्रेरण आनी पंतफान अशेंच आमकां तुमी प्रेरेपीत करनच रावा. तुमकां देव बरें करूं. ह्या फेस्ताचे प्रधान याजक मनदेक बाबिल संतावरो
तांणी हांगा आसचें उणें ते देवपोणेचे डिरेक्टर आसता भुरग्यांक घरी घालचे खातीर सदां कोवेंता भायर आसतात. आमकां खंडीत जावन याजकांची गरज आसा. ह्या पुणशेतांती आमकां आपुरबायेची सेवा मेळटे आसा. तुमच्या आत्मीक गरजांक आमी एवर रेडी आसता. मुखारी असली सेवा मेळचे जाल्यार आमकां देवपोणी जायचे ह्या दिशेन तुमचो आदार आशेता. जर तुमी तुमच्या भुरग्यांक वा धार्मीक वोड आसच्या भुरग्यां विशीं तुमकां कळीत आसा जाल्यार बाब विल्सनाक वा आमकां कोणायक कळया. मुखलें काम बाब विल्सन पळयतलो. तांचे सांगता आयच्या दाबाजाचेर अपूर्बाई सोनियाळ दिला मानदीक बाब दीप फर्नांद हांचे संगी ह्या मिसान भेटवून केल्ल्या ह्या कोविंताच्या सर्व याजकांक देव बरें करूं म्हणटा. आयची ही जागरणची रात संभ्रमूंक आमच्या कोविंताचे थोडे याजक फिरगजांक गेल्ले आसात. तांचोय ह्या वेळार आमी उगडास काडटा. ह्या कोविंताचें तशें पुणशताचे जिवे खांबे आमचे तरणाटे ब्रदर्स हर कामांनी तांचें क्रियाळ मेतेरपण आमकां आमची देवस्तुती भक्तीपुरीत रितीन संभ्रमूंक आनी हर योजना सुसूत्र रितीन जारयेक हाडूंक सहाय जाता. ब्रदर्स तुमकां आमचे सलाम. हे पुणशेत आपणाचेंच म्हूण लेखून सेवा दिवची बऱ्या मनाची व्यक्ती आसात. सेक्युलर कर्मलीत सांदे, बाळूक जेजू कुटाम, इन्फेंट जीजस ऑटो ड्रायव्हर्स असोसिएशन, कार्मेल सोल्जर्स, बाळूक जेजू जेवण समिती सांदे, इन्फेंट जीजस कॉयर तशें पुणशेत आनी कोवेंताचे सिब्बंदी तुमकां सगळ्यांक आमी दिनवासनी दिता. पुणशेताच्या हर धार्मीक लितुर्चे वेळार प्रत्येक जावन ह्या त्रिदुमे वेळार अंजाळ ताळ्यान गायन गावन आमकां सर्गी अनभगान बरोवंक आदार दिवचे आसात. आमचे कार्मेल कॉयराचे सांदे तांकां आमी आभारी. देवाच्या सेवेंत कशें बोडवे सदां व्यस्त तशें देवस्तुतेन आमकां आमची नेंतुली बुळगीं व्हड सहाय वेदी सेवा करतल्या भुरग्यांनो तुमकां आमचे थँक्स. तुमी हेर जायतीं हांगासर कुमसर असो सक्रामेंत जोडूंक येतात. न्हय मात्र प्रायस्त तरणाटे लेगून आमी निजायकी संतोश पावता आनी अभिमान भोगता आनी हो सक्रामेंत दिवंक आमी केदाळाय तयार आसा. ह्या भाग्यवंत हप्त्यांत आमकां कुमसरान कुमूक करूंक पयशेल्या बಳ್ಳारीच्या हुयना हाडगळीतावन मानदीक बाब लॅन्स सिरेबेल्लो आसले. थंयसर स्ट्रीट भुरगीं बिदिनी आसच्या भुरग्यांक एक सांबाळचें एक ऑर्फनेज आसा आनी त्या ऑर्फनेजीचे हॉस्टेलाचे ते डिरेक्टर जावन आसात. तांकां आमी दिनवास पाठयता. तशेंच आयचें पास्काचें गीत गायिल्लें मानदीक बाब जॉन लोबो आमचेच कर्मलीत तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. ह्या त्रिदुमे वेळार आमकां आदार दिल्ले आसात. आवाज ओदाकसून दिला क्रिस साउंड्स, आल्तार सोबयल्ल्या ग्लॅनी डेकोरेटर्स, बसके केदलां दिल्यात लोबो एरेंजर्स, पुणशेत उजवाडायला बेन इलेक्ट्रिकल्स, विशेवाच्या आल्तारीक पुलां दान दिल्ल्या दानिंसो देवदीन आलिस रोड्रिगस हिच्या उडासाक तिच्या भुरग्यांनी, साक्रिस्तीन आदार दिला ग्रेशन डिसोजा आनी हांगाची सर्व कार्यक्रमां सगळ्या संवसाराक पावोवंक आदार दिला कार्मेल किरण मिडियाच्या जॉन डिसोजाक. तुमचो आभार आमी मानता. आज हांगासर एक नवेन्स आपुरबायेचें पास्काच्या वातीचें स्टँड हाडलां. कशें दिसता तें? बरें दिसता न्ही वय. ह्या पुणशेताच्या उपयोगाक आसच्या ह्या सोबीत आनी गरजेच्या स्टँडा बाबतींत जाल्ल्या खर्चाक जर तुमकां स्पॉन्सर रावंक जाय तुमकां अवकाश आसा. तुमी आमकां भेटचें. कशें तुमी आज नवी नवी मुस्तायकी न्हेसून सोबीत दिसतात गे तशें आल्तारे वयले आमी याजक आनी आदले फावटी आमी तुमचे लागीं विचारलेलें आमकां पुणशेताक थोडी मुस्तायकी जाय म्हूण आनी तुमी ह्या न्हेसना बाबतीन मुस्तायकी बाबतीन स्पॉन्सर रावल्ले आसा. तुमकांय ह्या वेळार आमी देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या मिसांव गांवांनी आमी इस्कॉलां उबारन थंयच्या दुबळ्या भुरग्यांक शिकयते आसा. ह्या इस्कॉलाच्या लायब्ररींक बुकांची गरज आसा. जर तुमच्या घरांनी भुरग्यांक वाचूंक जावचें तसलें बूक आसात तर आमकां हाडून दियात. काणिकेचे काणयो बूक, जनरल नॉलेज, ग्रामर, सायन्स, डायजेस्ट, डिक्शनरी, डिस्कवरी बूक आनी हेर बूक आसात जाल्यार आमकां हाडून दियात. जुनाच्या 2 तारखेतावन 19 तारखे पर्यंत युरोपाक एक यात्रीक पॉयंट आसा. जर तुमकां जुबलेवाच्या वर्सा यात्रीक पॉयंट करूंक जाय जाल्यार तुमी आमकां भेटचें.
भोवन आनी भयणीनो, हर एका आयतारा सांजेच्या 7:30 वरार पवित्र सभेचे मागणे आमी हांगासर मागता. पूण आमचे ब्रदर्स तांच्या तरबेतीच्या कार्यक्रमांनी दुसरे कडेन वेतात देखून हे मागणे मुखल्या 2 म्हयन्यांनी हांगासर आसचे ना. पूण कास्केन तुमकां मागणे करूंक सदांच अवकाश आसा. जुनाच्या पयल्या आयतारा तावन आमी हे मागणे परत्यान सुरू करतले. फाल्यां फेस्ताचे मीस सकाळीं 7:30 वरार आसतले. भोवन आनी भयणीनो, आमी येदोळूच उदक बेंजार केलां आनी सर्व रितीची घुसपट गोंदळाय पयस करचे खातीर आमी ती सगळ्यांक तुमकां आगमेंत मेळचे खातीर बोतलींनी तयार दवरलां. अकरेचें बेसांव जातच निमाणें गीत गायतना कुटुंबाच्या एका संद्यान कुमगाराक आयिल्ले भशेन मुखार येवचें आनी एक बोतल घेवची. आनी एका बोतलीक ₹10 खर्च लागला. त्या बाबतींत तुमी ₹10 थंयसर डब्यान घालचे. सडीत घालतात तर ते ह्या खर्चा बाबतींत जातले. सडती घालून चेंज दिया म्हणून थंयसर राका नाकात. आमचे लागीं आतां चेंज आसचे नात. उडास दवरा. हे पयशे आगमेंताक न्ही, बगार बोतलीक आनी ताचे फाटल्यान जाल्ल्या खर्चाक. भोवन आनी भयणीनो, जर कोणाकय दिन वाचूंक सोडलां जाल्यार माफ आसूं. परत्यान एक फावटी ह्या पुणशेताक आदार दिवच्या सर्व बऱ्या मनाच्या व्यक्तींचो, सिब्बंदीचो, स्वयंसेवकांचो, सर्व समिती संद्यांचो, कोविंदाच्या दानींचो, ब्रदर्सांच्या शिकपा आनी तरबेतींत तांकां पोसकी घेवन आदार दिवच्या बेनिफॅक्टरांचो, पुणशेताच्या सर्व दानींचो आनी प्रत्येक जावन ह्या करिज्माच्या दिसांनी सल्ल्या सर्व कार्यक्रमांनी आदार दिल्ल्या सगळ्यांचो आमी मनपूर्वकी उपकार बावडता. सगळ्यांक आमकां आतां घट्ट 2 ताळयो दिवन अर्गां दिवचे. देव बरें करूं. हांगासर जावच्या ह्या सर्व धार्मीक कार्यांनी जायतीं आमची ऑनलायनीर भाग्यते आसात. विविध कारणाक लागून काम, पिडा, उत्तर प्रायक आनी परगांव हाका लागून तांकां हांगा येवंक जाते ना. तुमी आमचें कार्मेल किड मिडिया यूट्यूब चॅनल पळयलें जाल्यार थंय हर एका व्हिडियोक एवरेज सुमार 8,000 ते 10,000 व्ह्यूज आसतात. ह्या सकट बावंडांक आमी ह्या फेस्ताचे सुभाशय पाठयता आनी देव बरें करूं म्हणटा. आखेर करच्या पयलें परत्यान तुमकां सुमेस्तांक बागी फास्ट कंपेस्त मागता. हॅपी इस्टर, हॅपी फिस्ट, मोगासो, देव बरें करूं. उबे रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. आशिर्वादा खातीर तकले बागेयात. जेजूच्या पुणा जिवंतपणाच्या दाबाजेक परबे दिसा सोर पदवेदार देव बाप तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी दयाळपणी सगळ्या पथकांत तुमकां निवारूं. जेजूच्या कश्टा मरणाचो काळ संपतास संतोष बरेत काळजांनी ताजे पुन्हा जिवंतपणी संभ्रमता. उतऱ्यावरत्या आनंदान ससनाचे परबेंत तुमी वांटो घेवंक फावो. आनी सोर पदवेदार देवासो, बापासो आनी पुतासो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देव आनी तुमचे सवय आसो. वसून या क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. हालेलुया, हालेलुया. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया, हालेलुया. चेक याजकांनी मुस्तायकी बदलूंक पाठिवेचे. आनी आतां हांगासर आगमेन तुमकां वांटतात. तुमी लायनीर कुटुंबाच्या एकल्यान येवन आगमेन घेवचें. तुमी आखेरचें गीत जावन पाठिवेत आसतना कदेलां सकड आंब्यारू कमळांत मांडून दवरचीं. देव बरें करूं.
तुझो जीवन जाला